आज डिमांड्स एक्चुअली आसले बाबूशाचे त्या डिमांडाचेर एक उतर उलोवंक मेळूंक ना आनी हे सगळें बेसिकली कट करपाक कन्स्ट्रक्टराक दवरला कट करून हांव अपसेट दिसता कित्याक थंय उलोवंकूच ना मरे तेका इतके दीस तुमकां अशें पळोवन आशिल्लो आमी ह्या रुपांचे आयज पळोवन ना इट इज आय एम एक्चुअली कंप्लिटली एक अशें आसता बजेटाक आज 2700 कोटीचे ऑलमोस्ट 2100 कोटीचे आमी डिमांड्स पास केले हाका अकाउंटेबिलिटी गरज आसता सीएजी येता आनी तुका आमी प्रश्न घालतात आनी जे प्रश्न बजेटान मेळूंक ना ताजेर आमी भाशण घेतात भाशणान आमकां रिप्लाय दिवची पडटा मंत्र्यान मुख्यमंत्र्यान आज म्हणलें की रिप्लाय दिवचें ना म्हणून रिप्लायचे मागीर कांय कोणें उलोवप ना म्हणून मागीर ताजे रिप्लायक रावून कितें फायदो म्हणून हांव वता आतां बोगीच रावून थंय आमचे टायमपास करपा खातीर हांव ना जर जे इश्यूज हांवें रेज केले ताका उत्तर मेळटलें जाल्यार रावप न्हय तें जर ताका उत्तरच मेळचें ना तो ताजें येवन भाशण दितलो जाल्यार आनी क्रॉस क्वेश्चन तुमकां करूंक मेळचें ना मेळूंकूच जाय न्ही अरे बजेटाक केलें ना आमी क्वेश्चन केलें आन्सर हांव अकाउंटेबिलिटी कशी दवरप आसता अकाउंटेबिलिटी प्रश्न विचारून दवरप आसता तीच जर अकाउंटेबिलिटी ना उलोवपाकूच धरून दिवचो ना जाल्यार मागीर आनी ताजो एन्टायर पर्पज इज डिफिकल्ट